to reflect such a degree of solidarity. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, मरण आमच्या संवसारी जिविताचे निमाणे सोत. ह्या सोतांत कोणाच्यानूच पयस जावंक जायना. मातियोस बोसेल्बी आमच्या भावान पयरच्या दिसा ह्याच सोताक फुडो केला. आमच्या लागशिल्ल्यांच्या मरणा उद्देशी दुबावा बीन आमकां दूख भोगता करी, पूण आमचो धर्म ह्या दुखा बोरीत प्रसंगाक भावार्थाचे नोदरेन पळोवंक सुपूर्ती दिता. कारण मरण जावन आसा स्वर्गा राज्यांत भितर सरूंक आदार जातलो एक पांवडो. जेजूचें मरण आनी पुनर्जिवनपण आमकां आमचे पुनर्जिवनपणाची खात्री दिता. तेच परी भाग्योन पावलू आमकां अशें सांगता, जावं जिवी जावं मेलोली आमी क्रिस्ताची. तर आयज आमी देवान आपले काकलुतीन आमच्या भावाक सोर्गीचें सूख फावो कर म्हूण मागूंक हांगा एकठांय जाल्ल्या तेन्ना ताच्या मरणान दुखी जाल्ल्या ताच्या पुराय कुटुंबाक बापाची बुजवण ह्या मिसांत मागुया. बाबा भयणीनो, मरण जावन आसा त्या भितर सरूंक एक पावंडो आनी ह्याच पावंड्याक आमचो भाव सेल्वी आसा. आयज ताच्या मरणाक कितलींच जाणां, कित्याक आमचो भाव लोकांचो ताचे सगळे मोग आमकां दिसून आयलो. हे वेळार आमी ताका आदेश करूंक हांगासर एकठांय जाल्या. ह्या मिसाचे भेटीन आमी वांटो घेतना देवान ताका सर्गीचें सूख फावो करूंक ह्या मिसान मागतना ताच्या घरच्याक हे भाशेन देवाची बुजवण आनी घोटाय आमी मागुया. आनी ह्या मिसाचे भेटीन फावो ते बरे वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची बरोबर म्हणया. हांव पातली सर पोरविता देवा उचारून सांगता, कोणाची चिंतून तोंडान चारून वायट सोडून वचो. सासनाच्या सासना बसूया. भाग्यवन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी बेले वाचप. बाबा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसा जाल्यार सुम्या पासत जियेता आनी मरून बेता जाल्यार सुम्या पासत मरता. म्हणटच जावं जिवी जावं मेलोली आनी सगल्यो जिबो म्हाका वाकाणटल्यो. म्हणटच आमचे भितरल्या जण एकल्यान आप आपणाचो हिशोब देवाक दिवचो पडटलो. देवाचें उतर हें,
जोरता कांयच म्हाका वळना जाला पांच बेजार तुजी चोर म्हाका वळना जाला काळोखांत कोड्यात हांव सांडल्या कसलेच वायट म्हाका जोरता कांयच म्हाका वळना जाला ओजाप जावन दुस्मान पडत रुचीचें जेवण पडटा बोरेपण उरपा दिसा दीस घोशघोशी ओजेर देंवतले देवदारांत मोगाची पयशिल्ल्या गांवांत तो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन घेतली हे पोरी सोर्गीचें राज एकाक ताणें पयलें देखून हांव तुका ओगळ्यो वस्तू तुका पाठयतलो हे आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे उपरांत 2 तालेंत घेतलो तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलोय देखून हांव ओगळ्यो वस्तू तुका पाठयतलो आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे 1 तालेंत घेतलेलो ताणें लागीं सरून म्हणलें सायबा तूं खोर मनीस म्हूण हांव जाणो तुवें वपूंक नाय थंय तूं लोवताय आनी लावंक नाय थंयचें तूं जायताय देखून जाय आसलो आनी परतून येतूच म्हजें तें त्या भायर तोलांतोर हांवें घेतलो आसलो म्हणटूच ताचे लागचो तो तालेंत काडून घेयात आनी 10 तालेंत आसा ताका दियात कित्याक आसलोल्यांक दितले आनी ताची बोर जातली पूण नासलोल्याचें आसा तेंय काडटले कित्याकूच उपकारी नासलोल्या ह्या चाकराक काडून भायर काळोखांत उडयात करतली आनी दांत किल्ली तोली जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे सात पड्ड्यांनी गुंतलोले एक तियात्राचो भाग जेन्ना पयलो पड्डो सुरू जाता तेन्ना आमी सगळीं खुशाल जाता ह्या पड्ड्यांत सगळीं गायनां करतात उल्हासतात नाचतात जिवीत जावन आसा ह्याच पयल्या पड्ड्या भाशेन आमचें जिवीत जुंय मोगाळ देव बाप आमचो आमकां रोचता आकारता पोसता आनी आमकां बऱ्या गुणा वरवीं बऱ्या देखी वरवीं आमकां तो ह्या संवसारांत पाठयता आनी आमी जल्मांत येता तेन्ना आमची आवय बापूय आमची घरचीं सगळीं खुशाल जावन आनंदान मुरगटून जिवितांत सगळीं रडटात कित्याक कोणूय मरत जाल्यार आमच्या काळजाक दूख भरता आमी दुखेस्त जाता आमचे सोरशिल्लो आशिल्लो मनीस पयस वेता कित्याक काय पयले ते निमाण्या पड्ड्या पयल्यान हो मनीस आमकां खुशालकाय हाडटा आमचे सांगाताक वावुरता आमकां खुशाल दवरूंक वावुरता हेच भाशेन तियात्रांत आमकां पयले ते निमाण्या पड्ड्यान दिसून येता आनी तियात्र सोंपतोच 7वो पड्डो जातोच परत आमचे घरांत येता
हो संसार जावन आसा एक माची आणि आमी सगळे ह्या संवसारांतले कलाकार. आमचे पैण हांगासर संवसारांतले सोबतच आमी देवा बापाच्या घरांत वचूंक जाय. आयज आमची सगळ्यांची काळजां दुखी जाल्यात. आमी रोडटाव रुदोन करताव. कित्याक माथेवस कुरया आमी ताका वळखताव. म्हजो तित्यू तो एक गोरकार कसो, एक पूत कसो, एक बापूय कसो, एक इश्ट कसो दुसऱ्याच्या जिवितांत खुशालकाय हाडूंक भारी वावुरतो. आयज ताच्या मरणा उदेशी आमी दूख कश्टवतालीं तेन्ना, दुकान आसली तेन्ना ताच्या तियात्राक आमी गेलीं जाल्यार आठवेच तरेचें जिवीत, आठवेच तरेचें आमचें वातावरण आमच्या काळजा मनांत रोडटालें. आनी असल्या घडीतांनी आमी खुशाल जावन आमच्या घरांनी आमी परततल्या. आयज आमकां खुशाल करतलो, आमचें काळीज म्हण ओळखतलो कोंकणी पाळकाचो आनी एक कुटुंबीक फामिलींतलो एक अखोंड खांबो आमचे मदलो देवा. जशे परी हांव म्हणटालो हो संवसार जावन आसा एक माची आनी आमी सगळीं ही माचेवेली कलाकार. आमची ही कला करता आसतना वेगळे तरेची मनशां आमकां भेटतात आनी ह्या मनशां वरवीं खुशालकाय अणभवता. ह्या आमच्या भावान आपल्या जिवितांत देवाक दिनवासलो. भोव करून आपल्या तियात्रा उदिशी आनी निमणो तियात्र जावन आसलो ताचो 8 दीस. आनी ह्या 8 दिसां सगळीं सुम्याची. एक ना एक दीस हो संवसार सोडून आमी देवा सोरशी वचूंक जाय. होच सोर्गीचो मोगाळ बाप आपल्या राज्यांक आमकां घेवूंक आयते मन, आयते काळीज आनी उक्ते हात दवरून आमकां रावता. कॉमेडियन सेल्वी हाच्या तियात्रांत न्हय फकत जाणटीच सगळीं हो तियात्र पळोवंक वेतालीं. जावं जाणटी भुरगीं. कित्याक थंयसर वचून ताचे जिवितांत आपूण दुखी आसून, आपूण पिडेन आसून दुसऱ्यांक खुशालकाय हाडटालो, दुसऱ्यांक खुशाल करतालो. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी तालेंताची वपार आयकल्या. जोण एकल्याचे कोयती पोरमणे धाडटा. सेल्वी आमच्या भावाक दुसऱ्यांक हांसोवपाचो, दुसऱ्यांक खुशालकाय हाडपाचो हो वेगळे तरेचो गूण ताका फावो केल्लो. आनी ह्या गुणा वरवीं ताणें हो गूण लिपोवन दवरूंक ना, मातयेन लिपोवन पुरून दवरूंक ना. पूण आपल्याक 5 दिल्ले वो 3 दिल्ले वो 1 दिल्लो हाचो ताणें दोबरादान वापर करून दुसऱ्यांक परगडटलो हातयार तो जालो. जेजूचीच उतरां आनी जेजूचेंच निया हे आमच्या भावाक जेजूचे जिवीत लावंक सोदता. पयले सुवातेर जेजू जावन आसलो मागण्याचो मनीस आनी मागण्याक वेळ सारून ताणें देवा बापाक दिनवासलो. तेच भाशेन सेल्वी आमचे. पूण हांव म्हणटलो आनी हांवें खूब म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां हो म्हजो तित्यू आयताराचो तियात्र आसून पर्यान सकाळच्या पयल्या मिसाक आमच्या कपेलांत हाजीर आसतालो. उपरांत आयताराचे मीस करून तो आपल्या तियात्राक वचूंक भायर सरतालो. त्या खातीर हांव म्हणटलो मागण्याचो मनीस तियात्राक भायर सरता आसतना वो वावराक भायर सरता आसतना हो मनीस देवाक उलो मारून भायर सरतालो. ओले तर आसा आमची मागणें करतालो आनी ताच्या जिविता वरवीं घरांतलो भायर सरतालो. हॉस्पिटलांत कश्टवतालो तेन्ना, पिडेंत आसलो तेन्ना हे आमच्या भावान देवाचो सांगात सोडूंक ना आनी देवान ताका सोडूंक ना.
देव ताच्या सांगाताक देवाक ताणें सदांच उलो मारलो आनी देवाच्या आयत्याक उल्याक तो काळजीदारपणान फुडो करूंक आपली पावलां ताणें फुडें मारली. दुसरे सुवातेर जेजूक भुरग्याचो मोग आसलो आनी भुरग्यांक जेजूचो मोग मारूंक ताचे चडशीं धांवून येतालीं. आमच्या घरांत ल्हान भुरगीं आसात ती आपल्या मामाच्या घरा गेलीं जाल्यार सेल्फी आमचो भाव सकाळ फुडें तांच्या घरांत आसतालो तांकां जाप करूंक येतालो. तियात्राक भुरगीं येतात तेन्ना तांचे थंय आपुणूय भुरग्यां चडशीं वाग आनी भुरग्याचे काळीज तो ओळखतालो. हे खातीर हांव म्हणटलो भुरग्याचो ताका खूब मोग आसलो. तिसरे सुवातेर जेजू म्हणटा हांव शांत आनी ल्हानवीक काळें. देवान दिल्लो गूण दुसऱ्यांक खुशाल करूंक दुसऱ्याच्या जिवितांत खुशालकाय हाडूंक तो वावुरलो ल्हान मनीस जावन. कुटुंबीक जिवितांत भोव करून आपल्या घोरकांनी सांगाताक वावुरतना घोरकांनी सांगाताक आपलो वेळ सारता आसतना भुरग्यांक आपलो वेळ दितना सादो मनीस तो ल्हानविकायेचो थोड्याच उतरांचो. चवथे सुवातेर जेजू खुशालकायेन काळजीदारपणान आपल्या बापाचे मिसांव फुडें व्हेले. आनी हांव म्हणटलो सेल्वी आमच्या भावान आपल्याक दिल्ले मिसांव देवान दिलें देवान व्हेलें देवाचें नांव व्हड जावं. देवाक हांव दिनवाका जालें आज बोडव्याचें. सोयरी दायरी इश्ट मित्रां आपली मागणी आनी वेगळी तोरेन आदार दिवन व्हडीक भेट करून आनी केरीत पिडा आनी मोना समयार बंदोबस्त करून तुमी वावरली. केरीत आर्गां दिता म्हज्या दाडाचे पिडे समयार काळजी घेतल्या सगल्या गोवा मेडिकल कॉलेजींत वावुरतल्या दोतोरांक नर्सिंग आनी दुकांत एंटनी बार्बोजा दाडाच्या सांगाताक ह्या निमणे गोडीतान रावले देखून आमचे गांवचे नांकर निमणो पड्डो जावचे पयलीं थोडीशीं उतरां म्हणटालो आनी तीच उतरां दाडाक एक तान देव बरें करूं. मोगाच्या बडी बांदू हे वेळार म्हज्या काळजाचेर फातोर न्हय पूण व्हडले खडप धरून हांव थोडीच उतरां उलयतां. 2007 वर्साक हांवें म्हजो पोंगळ उगडलो आनी बाप सेल्वीक म्हज्या पोंगळाक घेतलो. सर्ती आसतो 2007 ते 2019 वर्सां पासून 13 वर्सां सेल्वी म्हज्या सांगाताक म्हज्या पोंगळा नाचलो. सुमार 23 तियात्र तो म्हज्या नाचलो. 13 वर्सां पासून ताणें केन्नाच म्हाका एक उतर म्हणूंक ना. हांवें ताका तापयलो वगीच रावतालो मानपाक घालून. उपरांत हांव 2019 वर्साक म्हजो निमणो तियात्र करून लंडन गेलो. वेताना हांवें ताका सांगलें सेल्वी हांव लंडन वेता म्हजो पोंगळ तुका दवर आनी तूं तियात्र कर
आगोशीन बाप जावपा ना आपल्या कडेन तुका तें मुको जायना आनी तूं केलें ना देखून तुका जायना जातलें कोय ना रे आगोशीन बाप जावपा ना रे अरे तूं केलें ना देखून तुका जालना जातलें कोय ऐकिलें मुगेलें आनी तेण तेगे होवन तियात्र करपाक कॉमेर्स केलें कॉमेडियन आगोस्तीन सेल्वी आनी जेनेट आमचो टिओ कसो आहलो पयलें जेनेट म्हाका आनी सेल्वीक सोडून लंडन गेले उपरांत सेल्वीक सोडून हांव लंडन गेलो आयज म्हाका आनी जेनेटाक सोडून सेल्वी इतलो पयस गेला परत केन्ना येवचो ना ल्हान भुरग्याचो चड मोगाचो आसलो तो ल्हान भुरगीं ताचो चड मोग कोत्तालीं ती भुरगीं कोणाचीय जावं नेवण्या भाशेन जीव भायर काडटालो आनी त्या भुरग्यांक हांसयतालो दोळे मोठे कोत्तालो तोंड इल्लेशें पूण हांसतना तोंड एड्डेच कोत्तालो आनी भुरगीं आपल्या माय बायक सोडून ताज्या गोपान धांवतालीं आनी जीं भुरगीं ताज्या गोपान येनासलीं तेन्ना ताच्या बोर्सान सदांच हॉल्स चॉकलेटी आसताल्यो ती हॉल्स चॉकलेट ताका दितालो आनी हांव ताका म्हणटालो सेल्वी हॉल्स चॉकलेट त्या भुरग्यांक कित्याक हटयता ती तिके चॉकलेट मरे ती भुरगीं हाल तूं बोब मातली मरे त्या अंकलान काल केसो चॉकलेट दिलो काय म्हणून तूं घरा रे थिंगा तुका पडना भुरग्यांक म्हाका तुका म्हणटालो सेल्वी बाब तुगेली खबर मरणाची लंडन पावली तेन्ना म्हाका दिसलें लंडन एक जोगिल्लें अशें माल म्हूण त्या दिसा म्हाका पण फोन येयले त्या आदी केन्ना येवंक नाय आनी हेजे मुखार केन्ना येवपा न्ही अशें म्हाका फेसबुकार वचोन भिरांत दिसता हांव नको हे फोटो आतां केन्ना काबार जातले ते पळोवपाचे सेल्वी बाब आयज लंडनतान तुका निमणो आदेश करूंक हांव आयला येताना हांवें तुका कांयच हाडूंक ना तियात्र लंडन आसा ते सगळे तियात्र दिसांनी तुका दी म्हणून म्हजे लागीं कांयच दिवंक ना तियात्र कॉन्ट्रॅक्टरांनी कांयच दिवंक ना लंडन आसलेले तियात्र मोग्यांनी कांयच दिवंक ना फक्त 3 उतरां दिल्यात आदिवस मोगाच्या सेल्वी मनीस चिंता जायते पूण देवाक जाय तितलेंच जाता शुक्रारा दिसता ताणें म्हाका फोन केलो तसो तियात्र ताची भलायकी बरी ना म्हणून म्हाका दिसलें तियात्र बंद करचो असो म्हणून हांवें जॅकाक फोन करून सांगलें सेल्वी लागीं तियात्र जावचो ना ती खबर ताणें कानार पडली आनी म्हाका फोन केलो अशें तियात्र कॅन्सल आतां तुका जावपा ना दोतोर मुगे फ्रेंड मरे म्हाका धाडून तो हांव कोत मरे आनी रोखडो येता कळपा ना अरे जावपा ना ना कोत आमच्या माथ्यूस कोरिया सेल्वी ह्या आमच्या बाबाच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासता खरेपणी आमच्या डिकन एशलिफान जायतें ताचे वयर सांगलां पूण एक म्हत्वाचे गूण तांचे मोदें हांवें हांगा येवन पळयलां आनी तें म्हटल्यार हो आख्खोय कुटुंब बरोबर जियेता जायतीं जाणां तुमी तांच्या घरा कडेन आनी हेच भाशेन हे मागणी करून हो कुटुंब एकठांय जालो खरेपणी ताचो बापूय जुजे थोडी वर्सां जालीं सोंपलो ताची आवय जुआना अजून आसा आनीक आपल्या पुताचें मरण ती आपल्याच्या दोळ्या मुखार पळयता दुसरो पूत तिचो सोंपलो पयलो सोंपलो फिलीप आतां सोंपलो सेल्वी तांच्या जिवितांत आमी पळयता ही फामील आख्खी इगोर्जेक तेंकोन इगोर्जेक लागीं आमी पळयता साऊद ताचो भाव आनीक ताची पोतीन दोगांय इगोर्जेन मिसाक सकाळीं फुडें येवपाची मिसाक येयलो जाल्यार साऊद ऑल्टसव करपाचें आनी ता कॉयराक कांतार करपाचें ताचो पूत साऊदाचो आमी पळयता ताणें जायतीं वर्सां सुमार 15 वर्सां हे इगोर्जेन ऑर्गन वाजोवन आदार केलो आमकां गायन करूंक आनी बरे भाशेन आमचो सेवा धर्म चलोवपाक
देखून आमी आयिल्लो आसा आनी वेल्मिका विली आनी जेनिस तांकांय आमी बुजवण पाठयता आनी ताची ग्रेट निसीस आमी म्हणटा एवली आनी जेसा तांकांय देवाची बुजवण आमी पाठयता तर मोगाड बाबा भणिनो हो सेल्वी हे दोळ्ळो मनीस इतल्या लोकांक ताणें एकठांयले आख्खो संवसारभर लोक दुखी जाला तर ताचे खातीर मागुया देवान ताका भावार्थाचे चाली पोरमणे पालतना धोनिया देवाक विस्वासून रावतुया ही आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायता तिकूड सर्वेस्पर भक्ताच्या वर्गान पुनोचोनपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भागवंताच्या सोम्यांत मेळून अशें मोन्नाच्या सणांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राचे सावन बऱ्या घोवड्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भागवंताचो सांगात ताका फावो जावं भोव थयाळ बापा आमच्या बाबा सेल्वीचो आत्मो आमी तुजे आधीन करता जेजुताय मेल्ल्या सगल्या बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगता पुनर्जीवन जातलो म्हूण तीर बरोवशान पातयता ह्या विनाशी जिवितान तुज्या चाकराक सोबार तेण्यानी तुवें बोल्लय अशें तुज्या उदार मोनाची आनी क्रिस्ताताय भक्ताच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता हातबऱ्याक भरून दिया खरेंच होमोमय वाचताचो म्हजे सवय आनी तशेंच म्हणटालो खंय बियान आसा जाल्यार फातऱ्याक तिकेटी दिया जाल्यार होमोमय वाचताचे तुज्या अणभवला जाल्यार सोगले तुज्या बरे कोणा खातीर आमी देवाक आर्गां दिता जाल्यार आतां आमी ताची खोड आमी भायर काडटले जाल्यार मागण्याच्या मनान अबाठान भक्तीपुणान आमी सगळ्यांनी वांटो घेतला जाय एक कसो लोक आसा हांगासर मागता आनी काय विनंती करता जाल्यार पुलीस वातेर जावं यात्रीक भाव येतले जावं ताची फामील आसा ती
भाई सकाळी तियात्रीस आणि फॅमिली मेंबर दोन झाले आणि पाच प्लेस काय भितर तियात्रीस आणि फॅमिली मेंबर
आमच्या बाबाक सेल्वीक ह्या जिवितांतलो आपणा चोरीन देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सेल्वीक सोम्याचे आदीन करुया. सोमी आपले शांतीन ताका विंगूं आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं. ही आमच्या बाबा पासत सेल्वी पासत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हळें, हांव पुनर्जीवनपण आनीक जिवीत. म्हाका स्वत मानता तो मरोतूय जाल्यार जियेत उलो आनी म्हजे ताईं जियेता आनी म्हाका स्वत मानता तो सासनाक मरचो ना.
लाजराच्या फोंडार तूं रोडलोय सुमिया आमची दुकां पुसून काड तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले आमच्या बाबाक सेल्वीक सासणीक जिवीत दी आपले पाप रोडटेल्या चोराक तुवें सोर्ग बसायलोय ही आमच्या बाबाक तुझ्या राजान घे आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितोड केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली तुझ्या भाग्यवंताच्या जोम्यांत आतां ताका एकठांय आमच्या बाबाक सेल्वीक तुझ्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय ताका तुझ्या सुर्गीच्या जेवणाक आतां बसोय ताच्या मरणा वरवीं आमी सगलीं दुखेस्त जाल्याव भावार्थाचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बरवशान आमकां आदार दी जायते फावटी सेल्वेन आमच्या बापाक उलो गेलो आनी बापान ताका जायत्या देण्यांनी आनी आशिर्वादान भरलो आतां ताचे लागीं कितेंच भाशेन बापाक ह्या वेळार आमच्या सांगाता उलो मारूंक जायना पूण आमी सगलीं बापाक उलो मारुया आनी सांगुया बापा ताचे चुरचुरे कोर ताका तुजें राज दी आनी सुर्गीच्या राजान ताका घे म्हूण आमी मागून जेजून शिकयलेले मागणे सगलीं बरोबर बापाक आमी उबारुया आमकां संवसारांत आमच्यो आवय आसात आनी ह्यो संवसारय आवय आमचे पासो जाय तें करतात जेजून आपली माय आमकां दिल्या आनी सेल्वीक सदांच सायमांचो जाय तो मोग आसलो आपल्या तियात्रांनी सायमांची भक्ती अदीक वाडोवंक तो वावुरतालो आमी सगलीं हांगासर एकठांय जालेली मायेच्या हातान ताचें जिवीत घालुया आनी माये लागीं मागुया माये तुज्या पुता लागीं माग घे आनी ताका सासणाचें सूख दी नोमान प्रार्थुया सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थाव तुझ्या मेल्ल्या चाकराची सेल्वीची काकूत कोर आपल्या कोरण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी कुशी पाडूंक ताका मौन आसलें खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थांत एकवट आयलोय तेच परी तुजी काकुतीन स्वर्गीय देवदूताच्या वरान ताका स्वागत मेळो क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सासणाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाभोय दोयाळ बापा तुझ्या पुता तुझ्या गोपा पाडून दवर जेजू वांगडा तुझे वेगळे बरेपणान सुखेस्त कर जीवन आमी मातीक लायतां जोडे दिसा ती करचिवी पुनर्जीवन जेजू बरी तुझे मोहिमेन पोसोडून दी एक दीस नव्यान स्वर्गा राजान एकठांय जावून आमी सगळीं तुझ्या मोगाक गायन करून वाकांतोल्या निधी काडी इकून आमी मागीर लायतां जोडे दिसा ती करचिवी पुनर्जीवन जेजू बरी तुझे मोहिमेन सोडून दी Gracias.